आसा हांगा आयज ऑन द 7th of May outside Margaon police station. We had come to meet the SP. SP is busy, I guess, with the mock drill. So we happened to meet the DYSP, that is Siddhant Bab, Siddhant Shirokar. This is the matter about this person who is involved in forgery. या मातशें मनशाक पळयात, हेजे फोटो दाखया मातशें. पळय अजय शिरोडकर, कॅप्टन अजय शिरोडकर म्हणटा तो आपल्या जिवाक. दर रे असो कितें पळय हालींच लग्न जाला खंय तो, आनी लग्न जाला तो एक PI कडेन, रिमा नायक म्हणटा ते पणजे पुलीस स्टेशन आसता तें वुमन सेलान. सो दीस पर्सन this person has duped our Goan boys. It is not only from Nuwe or Patoda or Kepe, Kukoli or Penjim. सगळ्यां गोंयच्या भुरग्यांकनी हेणे एकल्या कडल्यान 25 lakhs, 20 lakhs, 28 lakhs घेवन तांकां प्रॉमीस केलें की आपूण तुमकां USA धाडटा म्हणून. USA धाडटा म्हणून ते ऑल गॉट कन्विन्स्ड तेन ते गेव ताका पयशे व्हरून दिले. आनी वयल्यान तांणी सांगलें थंय पावतकीर बॉर्डरीचेर खंय कितले दिवपाचे $8,000 $8,500 दितात. आतां वायट दिसता कितें तांकां बापड्याक सगळ्यांक व्हरून फटयलें. आतां हे इतलेशे आयिल्ले आसा, सकाळीं 30 जाण आशिल्ले. द थिंग इज बाब नितेश म्हणटा पळय, आय स्टार्ट विथ नितेश विनोद नायक म्हणटा तो आमचो हांगा रावता नुवेम कॉन्स्टिट्युन्सींतलो, नुवेंतलो. ताका तेणें सांगलें तुका 5 लाख पगार मेळटलो म्हयन्याक. आनी तो बाबडो हॅप्पी जालो, लग्न जाला, न्यूली मॅरीड, काम जाय, पोटाक लागून हांगा जॉब मेळना म्हणून 5 लाख मेळटले म्हणून म्हयन्याक म्हणून ती अग्री एनी डीड द पेमेंट. टोटल 28 lakhs दिले. 28 lakhs दिले. पूण थंय व्हेल्यार खंय तांकां मॅक्सिकोच्या हेजेर बॉर्डराचेर तांकां खंय धरलें आनी ताका 5 म्हयने अरेस्ट केल्ले. ही वॉज इन द USA जेल फॉर 5 months. एंड आफ्टर माय एडवोकेट बीन काडून बेल करून ताका काडून हाडलो न्ही आमच्या भावाक. पूण हितूंत इतलो ट्रॉमा कित्याक ही हॅड टेकन लोन बँकांतल्यान गोल्ड लोन. आमचे कडेन सगळे पळय आसा कॉपीज, हे सगळे हांवें पुलिसाक दाखयले. हे पळय लोन बँकांतलो बीन काडून बायलेचे भांगार, आवयचे भांगार, सोयऱ्याचे भांगार, कितें आशिल्ले नाशिल्ली पुंजी सगळी हांवें घातिल्ली. वयल्यान अरेस्ट करून एकाच एडवोकेटाक पयशे दिवपाक पडले. आनी सेकेंडली वर्स्ट पार्ट वॉज दॅट हीज वायफ न्यूली मॅरीड हू वॉज एक्सपेक्टींग ऑफ 7 months. 7 monthsची गुरुवार आशिल्ली ताजी बायल. ताजे भुरगे ही लॉस्ट हीज चायल्ड, भुरगे मेले ताजे. आनी टुडे ही इज नॉकिंग द डोर्स. सेकेंडली आय टेल यू हो पुलीस आमचो पुलीस फोर्सांत कामाक आशिल्लो कॉन्स्टेबल विश्वेश बाब फ्रॉम वालपोय. पुलिसांत ताका नोकरी मेळिल्ली, पूण ताकाय कितें तरी न्यूली मॅरीड जाला, संवसार स्टार्ट करपा जाय, 5 लाख मेळटले कितें तरी धाडटा म्हणून. आनी ही टोल्ड देम लायज दॅट ही सेंडींग देम लीगल धाडटा, सगळो प्रोसिजर करता म्हणून. ताजे कडेन 28 लाख काडले. तुजे कडल्यान टोटल कितले काडले? 12 लाख काडले ताजे कडल्यान. एक्चुली एग्रीमेंट 17 लाखाचो. ताकाय वयलो गुंडायलो भोंवयलो हाडलो. आतां ताजे कडेन पुलिसाचें जॉब ना गव्हर्मेंट. आनी भायरी तो म्हणटा भायर आपूण वचपाचो न्ही, आपूण कित्याक गेलो 5 लाख म्हयन्याक मेळटाले कितें तरी फॅमिलीक सपोर्ट म्हणून. 2 party हेज ट्राय टू अटेम्प्ट सुसायड अटेम्प्ट केला हो ना. तिसरो आमचो पळय मेलरॉय म्हणटा तो, आमचो मेलरॉय बाबलो पिलार फादरां बरें आसता कामाक. मेलरॉय आमचो पिलार फादरां बरें आसता कामाक. पूण पिलाराच्या फादरान खंय फादर लॉरेन्स न्ही ताका हेल्प केलो, खंय ताच्या पोटाक लागतलो, खंय जोडटलो, भायर वतलो म्हणून फादर लॉरेन्सान खंय आपले काडून खंय ताका 5 लाख दिले आनी ताका धाडलो. टोटल कितले आशिल्ले बाबा तुजे? 8 लाख. ताकाय व्हेलो भोंवयलो कांय न्ही. खंय भोंवयता? दुबय व्हरता, खंय मॉरिशियस व्हरता, खंय आनी खंय व्हरता रे तो तुमकां? बँकॉक व्हरता, कटार व्हरता, धरता आनी मागीर नथींग. आनी सगळे फेक डॉक्युमेंट्स. आतां हो बाबडो करीम ताजे सुमार 16 लाख टॅक्सी ड्रायव्हर तो. ताणें चिंतलें कितें तरी फॅमिली भुरग्यांक शिकोवपाक जाय, चल या म्हणून 5 लाख मेळटले. गिरवी काडले, भांगार लोनार धरून सगळे. आयज तांची परिस्थिती इतली बिकट जाल्ली आसा दॅट दे डोंट नो. द अदर डे हे हॅपन टू गो टू CM प्रमोद सावंत हू इज द होम मिनिस्टर ऑल्सो. ताचे कडेन गेली. ताणें CMान कॉपरेट केलें, घेतलें सगळ्यांक, बसयलें. SP कापयलो, राहुल गुप्ता नॉर्थ SP कापयलान बसयलें आनी सांगलें जाता तितले बेगीन हेका अरेस्ट करपाक जाय म्हणून. ह्या जो मनीस आसा हे अजय शिरोडकर जो आपूण कॅप्टन म्हणून आसा पळय ताका धरपाक जाय म्हणून. कित्याक 15 crores घोटाळा केला. हांवें आयकलां ते भाशेन केपेचो आमदार एक MLA ताज्याय भावाचे खंय भुरग्यां कडेन पयशे घेतल्या. मागीर कुंकळीचो राजन नायक म्हणटा ताज्याय खंय बहिणीच्या चलयाचे पयशे घेतल्या. खूब ह्या मनशान काबार केले आसा. आनी CMान ऑर्डर दिल्यो खंय की हाजी बाय जी रिमा नायक पुलीस PI, शी इज अ PSI, शी इज PI.
रिमा नायक पेडणेम पुलीस स्टेशन शी इज पुटिंग केसीस ऑन आर बॉयज. ते आपले इतले 28 लाख गेल्या आमकां लोक पयशे गिरवी घेतिल्ले लोनार घेतिल्ले म्हणून ते वता ताका सांगपाक आमचे लोन तूं आमी फोनान पडले 5 म्हयने जेलीत पडले केसीस घात रिमा नायक कळटा खंय PI शी इज युजींग हर फोर्स आनी ताजेर FIR घातिल्ली आसा हॅरेसमेंट म्हणून तुमी हजबंड. अरे हाजेर केस ताजेर केस म्हळ्यार रिमा नायक इज मिसयुजींग अ पावर. नाव आय वॉन्ट टू नो वेन CM प्रमोद सावंत हॅज गिवन ऑर्डर्स टू द पुलीस that he has to be immediately arrested. Secondly, his wife, who is PI and misusing her power as a police officer, तिका काढून रिझर्वान घाल म्हणला आनी JRFान घाल म्हणून ऑर्डर दिल्यो. इमिजिएटली तिका ट्रान्सफर कर म्हणून JRFान पनिशमेंट ट्रान्सफर म्हणून आनी ताका हाडात म्हणून. पूण वायट म्हणल्यार आयज तो ताजें ऑफीस आसा पणजे डॉन बॉस्को कडेन 5th फ्लोर ताजें जे ऑफीस आसा थंय तेणे तो एब्सकॉन्डिंग गेल्लो आसा. ताजें ट्रॅकिंग केल्यार लास्ट ट्रॅक येता ताजें चोर्ला घाट. सो वी वॉन्ट टू नो नाव वेन द डे वी वर सिटींग विथ CM कडेन उलयता हो कसो चोर्ला घाटार पावलो एब्सकॉन्डिंग आसा आनी ताजें ऑफीस बंद करूं ना सील करूं ना पुलिसांनी. आतां जाले 2 जाण चलयो थंय बसून आसा आनी त्यो खंय लोकां कडेन पयशे घेयत आसा असले भुरग्यांक बकरा करीत आसा. सो आतां हांव सिद्धांत बाबा कडेन उलयलें आय एम टेलिंग ह्या म्हज्या माध्यमांतल्यान CM कडेन हो व्हिडिओ पावतलो. आय एम शुअर दॅट SP नॉर्थ हू इज राहुल गुप्ता whom I was calling now. I had called him, maybe he's busy because of the mock drill. I want to tell him immediately you have to arrest this person from wherever he is, get him, and secondly ताजो अकाउंट फ्रीज करचो म्हणून. पुलिसा कडेन आमी सगळे बँक डिटेल्स घेतले आमचे कडेन वायट ट्रान्झॅक्शन आसा ब्लॅक मनी ट्रान्झॅक्शन. आय एम शुअर आय एम टेलिंग यू व्हेरी सून. आयज कितें वेनसडे मरे आयज वेनसडे आमी नेक्स्ट वेनसडे म्हणल्यार आमी पेडणेम पुलीस स्टेशनार हांव हांकां घेवन येतलें. बाकी आनी कितले तरी 50-60 भुरगे आसात तांकां घेवन येतले ताजी फॅमिली घेवन येतले आनी आमी ते रस्त्यार बसतले. कित्याक जस्टीस शूड बी गिवन टू दीस बॉयज दे इनोसंट बॉयज ऑल ऑफ 30 years. वॉट वॉज द मिस्टेक आनी मागीर आफ्टर गोईंग दे कम टू नो अरे हांकां सगळे फोटींग फेक पेपर्स करून धाडला फेक सगळे फेक आनी हेणी जेलींत वचून बसपाची वेसी आनी हो खंय लग्न जाला 1.5 कोटी मोडून खंय व्हडलें पॉश लग्न केलां. सो मागता CM कडेन CM जाता तितले बेगीन ताजी बायल जे आमचे इनोसंट भुरग्यांचेर वयल्यान केसीस घालता हेंचे पयशे खावन तिका डायरेक्टली ट्रान्सफर तुवें सांगिल्लें तशें JRF रिजर्व फोर्सान करचें हेका हाडून अरेस्ट करचें आनी सगळे पयशे रिकवर करचे म्हणून. इतलें सांग म्हणून सोदता. नितेश कितें म्हणटा उलय पयलीं तूं सांग तुका अरेस्ट केलें तें सांगलेलें न्ही शॉर्टान सांग. आमी सप्टेंबर 20th आमकां ताणें भायर काडलेलें 20 तारखेक. आमी हो नितेश आनी इन्क्लुडींग आनी 6 जाण आशिल्ले. तितूंतलो एकटो भुरगो जो मार्टीन म्हणून आसा मार्टीन उबाल्दो जो आजून बाबडो भितर तो आसा आमचो नाविलीचो भुरगो ही वॉज ऑल्सो वीथ देम एन आमचो नाविलीचो तो मार्टीन उबाल्दिनो ताका बाबड्याक जेलीन घातिल्लो आसा. हो 5 म्हयन्यान जेलींत रावन आयलो पूण तो आजून थंय जेल काडपाक लागलो आमचो गोंयचो भुरगो नाविलीचो. मागीर सगळे कडेन ताणें आमकां आमी पयलीं स्टार्टींग सेंट मार्टिनच्यान रिफ्यूज जाले. सेंट मार्टिनच्यान हाडले एम्स्टरडॅम दवरले. एम्स्टरडॅम आनी सेपरेट दुसरें खंयचें तरी एक डॉक्युमेंट दिलें. तें डॉक्युमेंट दिलें थंयच्यान रिफ्यूज जाले. मागीर हाडले आनी बॉम्बे दवरले. बॉम्बेच्यान दवरले थायलंड अशें करून ऑलमोस्ट 10-12 कंट्री भोंवडायलो. सगळे कडेन भोंवडायलो आनी सगळे कडल्यान ट्राय केलें खंयच्यान कितें दुसरें डॉक्युमेंट धाडटा आनी खंयचे बोटीचे जॉयनींग डॉक्युमेंट धाडटा खंयचेच डॉक्युमेंट सारके ना. सगळे कडेन गेले इमिग्रेशन ऑथॉरिटीन आमकां सगळे कडेन रिफ्यूज केलें. सो लास्ट आमी येयले मागीर बॉम्बे येयले. बॉम्बे आमकां तेणें लास्ट आतां 2 म्हयने दवरले. बॉम्बे 2 म्हयने दवरले आनी बॉम्बेच्यान मागीर फोन घेयना जालो. 2 म्हयने जाले फोनूच काडिना कोय काडिना आनी तेजे 2 जाण असोसिएट्स आसात. एक आवेश काकोडकर म्हणून आसा आनी Received 160 on Google Pay for business. फोन काडिना ताका लागून मागीर कोंटोवन हांव मागीर घरा येयलो. घरा कडेन सांगलेलें ताणें कोणाक सांगू नाका म्हणून. तरी लास्ट मागीर कितें करतलो सांगचें पडलें घरा कडेन येयलो आनी मागीर परतून ताका फोन मारलो. म्हाका धमकी दिवपाक लागलो की तूं कंप्लेंट करता कितें व्हडलें करपाचें आसा करया मरे म्हणपाक लागलो. खंयचे मनीस आसा तुजे म्हापशाचे पणजेचे ते घेवन यो म्हणपाक लागलो म्हाका. हांव म्हटलें बरें आसा म्हटलें हांव तुका म्हटलें तूं व्हडलो मनीस तुजें हांव कांय करपाक शकना न्ही. हांव एक जस्ट FIR करतलो म्हटलें तेजी रिटर्न म्हणून हांव लास्ट मागीर आमचो XMLA कायतून सर आसा तेजेशीन गेलो. मागीर जॉर्ज सर आसा तेजेशीन गेलो. कोस्टाल हबाब तेजेशीन गेलो आनी लास्ट मागीर मॅडमीशीन मेळ्ळो हांव. आमकां CMान सुद्दां एक अश्युरन्स दिलें की ताका इमिजिएट अरेस्ट करपाचो आनी तेजेर लिगल एक्शन घेवपाची म्हणून. पूण तो आयजून मेरेन ऑलमोस्ट 4-5 दीस जाले जाल्यार तो खंयच मेळोना. एब्सकॉन्डिंग आसा हांगार मेळ्ळा म्हणटा तेजें लास्ट लोकेशन बायल केसीस घालता म्हणटा. तेजी भयण एडवोकेट केसीस घालता म्हणटा. तेज्या एकट्या स्टाफान आवेश काकोडकर म्हणून
केपें पुलीस स्टेशनाचेर म्हाजेर आनी त्या नितेशाचेर कंप्लेंट केल्या, फेक कंप्लेंट केल्या. आमी ताका केन्नाच फॉलो करूंक ना. आनी हांव जाल्यार नोकळो तेजें घर केपें आसा म्हणून म्हाका ते दिसा फर्स्ट टायम कळ्ळें. म्हाजी कंप्लेंट केलें केपें, तेन्ना कळ्ळें म्हाका की हेजें घर केपें आसा म्हणून. हांव चिंततालो केपें म्हाजी पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेंट कित्याक लागून केली काय म्हणून. लास्ट मागीर थंय वचून आमी रिटर्न येयले. आतां लास्ट मॅडमीन आमकां हेल्प करता, सपोर्ट करता म्हटलो म्हणून मॅडमी आमी घेवन हांगासर मडगांव पुलीस स्टेशनाचेर येयला. कितें कोण फादरान हें केलें वयल्यान म्हाका फादरान हेल्प केला. म्हाका फादरान पयशे दिले हेजे काय जयाक दी म्हणून. सो हांवें ताका दिला, तेजे कडेन गेलो. हांव सुद्दां मला बरो मनीस म्हणटो. सगळे म्हाजे काजन तेजे कडेन गेले, एक म्हाजो काजन गेलो एकलो. ताका लागून हांव गेलो म्हाजे तेजे बरोबर सर तो करतलो म्हणून. हांव सुद्दां पयलो मेळ्ळो ताका, बरे भशेन सांगलो आपूण कितें करता. कांय इल्लिगल कांय ना, सगळे इल्लिगल कांय ना, सगळे लिगल. ताका लागून हांवें ताका पयशे दिले. पयले म्हाजे 5 लाख व्हरोन दिले पयले, आनी मागीर 8 लाख दिले व्हरोन व्हरोन 8 लाख दिले. हांवें म्हणलें ताका कॅश पे आपणाक म्हणून कॅश ट्रान्सफर कर, हें कर कॅश पयशे दी. हांवें म्हणलें ताका म्हाज्यान कॅश पयशे दिवंक जायना तुका, सो आपूण तुका हें दिता. ना म्हणटा तोहें जायना म्हणटा, आपूण कॅश पयशे हें करूं, आपूण कोणाचें हेंच घेयना म्हणटा. कारण हांवें ताका कॅश पयशे दिले. मागीर म्हणून लागलो आपूण तुका उनके कंट्रीत धाडटा. पयलो बॉम्बे दवरलो म्हाका जाणें बरे वर्सां, एक 4-5 म्हयने हो दवरलो. एक म्हयनो दवरलो थिंगा बॉम्बे मागीर दुबय धाडलो. दुबय थिंगा म्हाका 2 म्हयने दवरलो. थिंगासान मागीर म्हाका तेणें हिंगा धाडलो. दुबय आमी रिफ्यूज जाले. दुबय आमी रिफ्यूज जाले. फेक डॉक्युमेंट दिलो आमकां थिंगासान इमिग्रेशनान आमकां फेक डॉक्युमेंट म्हणून रिफ्यूज जाले. परतून येयले आमी. मागीर थिंगासान तेका म्हणून लागलो मातसो राव, आपूण तुका दुसरो डॉक्युमेंट धाडटा. थिंगासान जायना म्हणून तें सायड ब्लॉक केली म्हणून दुसरे हितून धाडटा म्हणून लागलो आमकां. मागीर कारण आमी हिंगा गेले, थायलंड गेले, बँकॉक. मागीर थिंगाय आमचे रिजेक्ट जाले. थिंगाय जायना म्हणून घरा कोण फोन येयलो, म्हाजें घर मोडलां, हें सगळें हें मोडलां. सो तोय म्हाका फोन येयलो. हांवें बेगीन म्हाजी मेसेजी केन्नाच तेणें म्हाका रिप्लाय दी म्हणा. हांवें मेसेजी वता तेन्ना हांवें फर्स्ट दिसान 2 फावट 3 फावट मेसेजी फोन मारलो. फोन कोण एकलोच फोन काडना. बट म्हाका तेणें कितें सांगलें, हांवें मेसेज घातली आनी तेणें सांगलें म्हाका तेणें सांगलें आपूण हें करता म्हणून, तुका टिकेट. मागीर टिकेट धाडलें आनी हांव घरा येयलो. बरें आनी देखी म्हाका ताणें धाडलो सप्टेंबर 20 तारखेर म्हाजी जर्नी स्टार्ट जाली. गोवा टू दुबय टू एम्स्टरडॅम टू सेंट मार्टीन. थंयच्यान हांव आयलो परत, डिपोर्ट जालो. मागीर ताणें म्हाका धाडलें गोवा टू कतार टू ब्राजील, डिपोर्ट जालो. मागीर ताणें म्हाका धाडलें गोवा टू चेन्नई टू बँकॉक टू चायना टू मेक्सिको. मागीर ताणें म्हाका बॉर्डरीचेर अरेस्ट केलो आनी म्हाका 5 म्हयने जेलीन गेलो. 5 म्हयने जेलीन. 5 म्हयने मागीर हांव डिपोर्ट जालो गोंयान. म्हाजें नांव विनायक फातोर्डा साकून फातोर्डा. हांव फातोर्डेचो. म्हजें नांव विनायक. सो म्हाका एक रितेश म्हणटा एक फ्रेंड आहा, ताणें म्हाका वयलोलो थिंगा हाजे कडेन. म्हाजे कडेन कांय नाशिल्लें, सगळें ताणेंच केलें. म्हाका सांगलें की लिगली तुका धाडटा म्हणून. सो हांवें हिंगा थिंगा लोकां कडेन पयशे मागून म्हाका सांगलें की पयलीं ताणें अशें करून तुका कातर थिंग वयता ती 40-50-60 हजार तें जोडटा, तूं थिंग गेलो जाल्यार 4 लाख 5 लाख जोडटलो म्हणून. हय. मागीर आतां हांवें भांगर कितें जालें तें बँकेन बी दवरलें, लोकां कडल्यान 10% रीण घेतलें, सगळें केलें. ताका 10 लाख टोटल दिले. मागीर म्हाका 2 लाख दिलो. हांवें वचोन येता. तेज्या पयलीं म्हाका मडशे धाडटना हांवे कडल्यान चॅक बरोवन घेतला, 7 चॅक. ती 7 चॅक बरोवन घेतला की आपूण एका फ्रेंडली लोन दिला. म्हणजे आईचे एज 65 years old. ती सारकी ती कंडिशन सारकें ना, तिका लोन दिला. मागीर जॉर्ज सर आसा तेजेशीन गेलो, कोस्टा हाबाब तेजेशीन गेलो, आनी लास्ट मागीर मॅडमीशीन मेळ्ळो हांव. आमकां सीएमान सुद्दां एक अश्युरन्स दिलें की ताका इमिजिएट अरेस्ट करपाचो आनी तेजेर लिगल एक्शन घेवपाची म्हणून. पूण तो आजून मेरेन ऑलमोस्ट 4-5 दीस जाले जाल्यार तो खंयच मेळोना. एब्सकॉन्डिंग आसा, हांगार मेळ्ळा म्हणटा. तेजें लास्ट लोकेशन बायल केसीस घालता म्हणटा. तेजी भयण एडवोकेट केसीस घालता म्हणटा. तेज्या एकट्या स्टाफान आवेश काकोडकर म्हणून केपें पुलीस स्टेशनाचेर म्हाजेर आनी त्या नितेशाचेर कंप्लेंट केल्या, फेक कंप्लेंट केल्या. आमी ताका केन्नाच फॉलो करूंक ना. आनी हांव जाल्यार नोकळो तेजें घर केपें आसा म्हणून म्हाका ते दिसा फर्स्ट टायम कळ्ळें. म्हाजी कंप्लेंट केलें केपें, तेन्ना कळ्ळें म्हाका की हेजें घर केपें आसा म्हणून. हांव चिंततालो केपें म्हाजी पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेंट कित्याक लागून केली काय म्हणून. लास्ट मागीर थंय वचून आमी रिटर्न येयले. आतां लास्ट मॅडमीन आमकां हेल्प करता, सपोर्ट करता म्हटलो म्हणून मॅडमी आमी घेवन हांगासर मडगांव पुलीस स्टेशनाचेर येयला. कितें कोण फादरान हें केलें वयल्यान म्हाका फादरान हेल्प केला. म्हाका फादरान पयशे दिले हेजे काय जयाक दी म्हणून. सो हांवें ताका दिला, तेजे कडेन गेलो.
हांव तुम्हाला बरो मनीस म्हणतो सगळे माझे काजन तेजे कडेन गेले एक माझो काजन गेला एकलो तेका लागून हांव गेलो तेजे बरोबर साहेब तो करतलो म्हणून हांव पयलो मेळलो तेका बरे भशेन सांगलो आपूण तुजें करता कांय इल्लिगल कांय ना सगळे इल्लिगल कांय ना सगळे लिगल तेका लागून हांवें तेका पयशे दिले पयले म्हाजे 5 लाख व्हरोन दिले पयले आनी मागीर 8 लाख दिले व्हरोन हांवें 8 लाख दिले हांवें म्हणलें तेका कॅश पे आपणाक म्हणून कॅश ट्रान्सफर कर हांवें कर कॅश पयशे दी हांवें म्हणलें तेका म्हाज्यान कॅश पयशे दिवंक जायना तुका सो आपूण तुका हें दिता ना म्हणटा तो हें जायना म्हणटा आपूण कॅश पयशे हें करूं आपूण कोणाचें हेंच घेयना म्हणटा कारण हांवें तेका कॅश पयशे दिले मागीर म्हणून लागलो आपूण तुका उनके कंट्रीत धाडटा पयलो बॉम्बे दवरलो म्हाका जाणें बरे वर्सां एक 4-5 म्हयने हो दवरलो एक म्हयनो दवरलो थिंगा बॉम्बे मागीर दुबय धाडलो दुबय थिंगा म्हाका 2 म्हयने दवरलो थिंगासान मागीर म्हाका ताणें हिंगा धाडलो दुबय आमी रिफ्यूज जाले दुबय आमी रिफ्यूज जाले फेक डॉक्युमेंट दिलो आमकां थिंगासान इमिग्रेशनान आमकां फेक डॉक्युमेंट म्हणून रिफ्यूज जाले परतून येयले आमी मागीर थिंगासान तेका म्हणून लागलो मातसो राव आपूण तुका दुसरो डॉक्युमेंट धाडटा थिंगासान जायना म्हणून तें सायड ब्लॉक केली म्हणून दुसरे हितून धाडटा म्हणून लागलो आमकां मागीर कारण आमी हिंगा गेले थायलंड गेले बँकॉक मागीर थिंगाय आमचे रिजेक्ट जालें थिंगाय जायना म्हणून घरा कोण फोन येयलो आनी घर मोडलां हें बा सगळें हें मोडलां सो तो म्हाका फोन येयलो हांवें बेगीन म्हाजी मेसेजी केन्नाच तेणें म्हाका रिप्लाय दी म्हणा हांवें मेसेजी करता तेन्ना हांवें फाटच्या दिसान 2 फावट 3 फावट मेसेज फोन मारलो फोन कोण एकलोय फोन काडना बट म्हाका तेणें कितें सांगलें हांवें मेसेज घातली आनी तेणें सांगलें म्हाका तेणें सांगलें आपूण हें करता म्हणून तुका टिकेट मागीर टिकेट धाडलें आनी हांव घरा येयलो म्हाका ताणें धाडलो सप्टेंबर 20 तारखेर म्हाजी जर्नी स्टार्ट जाली गोवा टू दुबय टू एम्स्टरडॅम टू सेंट मार्टीन थंयच्यान हांव आयलो परत डिपोर्ट जालो मागीर ताणें म्हाका धाडलें गोवा टू कतार टू ब्राजील डिपोर्ट जालो मागीर ताणें म्हाका धाडलें गोवा टू चेन्नई टू बँकॉक टू चायना टू मेक्सिको मागीर ताणें म्हाका बॉर्डराचेर अरेस्ट केलो आनी म्हाका 5 म्हयने जेलीन दिलो 5 म्हयने मागीर हांव डिपोर्ट जालो गोंयान म्हजें नांव विनय फातोड्डा हांव फातोड्डेचो म्हजें नांव विनय सो म्हाका एक रितेश म्हणटा एक फ्रेंड आहा ताणें म्हाका वयलोलो थिंगा हाजे कडेन म्हाजे कडेन कांय नाशिल्लें सगळें ताणेंच केलें म्हाका सांगलें की लिगली तुका धाडटा म्हणून तर हांवें थिंगा लोकां कडेन पयशे मागून म्हाका सांगलें की पयलीं ताणें अशें करून तुका कातर बितर थिंग वयता ती 40-50-60 हजार ते धडटा तूं थिंग गेले जाल्यार 4 लाख 5 लाख धडटलो म्हणून हय मागीर आतां हांवें भांगर कितें जालें तें बँकेन बी दवरलें लोकां कडले 10% रीण घेतले सगळें केलें ताका 10 लाख टोटल दिले मागीर म्हाका 2 लाख दिलो आई वचोन येता तेज्या पयलीं म्हाका भुमरशे धाडटना आई कडल्यान चॅक बरोवन घेतला 7 चॅक ती 7 चॅक बरोवन घेतला की आपूण एका फ्रेंडली लोन दिला म्हणजे आईचे एज 65 years old ती सारकी ती कंडिशन सारकी ना तिका लोन दिला म्हणून बरोवन घेतला आई कडल्यान आनी आतां हें म्हणटा की आपूण 2 लाख दिला तुका आनी 8 लाख बॅलन्स आसा तेजे कडेन म्हागेले पयशे 8 लाख घेवपाचे आसा 2 लाख दिला आनी म्हाका तेजे पयलीं सांगलें की आपूण तुका डीडी धाडटा जेन्ना हिंगा लोफडेंग जालें पळय रोखडें म्हाका फोन येयलो राती की तुका हांव डीडी धाडटा तुजी एड्रेस दी तूं आतां खंय आहा प्रेझेंट तुजी एड्रेस दी म्हणटा म्हाका तुका डीडी धाडटा तो कलेक्ट करपा जाय तुज्या पासपोर्टीचें कोण नांव आहा तो अशें खूब लोफडे केला तेणें भरपूर कित्याक खूब त्रास जाला आमकां रीण भरून पयशे दिना म्हणटा लास्ट म्हाका इतलें सांगपाक जाय CM प्रमोद सावंत वेन यू हॅव गिवन ऑर्डर्स टू द नॉर्थ SP राहुल गुप्ता nothing has happened 5 days have passed he is absconding he has not been arrested his wife PI Rima Naik who is boasting of being a PI and putting false cases on them on the contrary because they are going to ask for money this lady should be transferred to reserve force because a bad example has been set पुलीस खरेंच बरें आसतात हांव ना म्हणना पूण एक 2 रॉटन एपलाक लागून सगळे मागीर नी नांव कित्याक जाता पुलीस फोर्साक हांव थँक्यू कित्याक म्हणटा लास्ट वीक नॉट इवन 4-5 days आय कम विथ एन इशू इन कोलदें न्ही सॉरी तोळेबांद ते भुरगे आमचे बांदार बसतात सोरो घेतात ड्रग्स पितात आनी मॅस करतात म्हणून खूब डिस्टर्बन्स जातालें म्हणून बट म्हाजें तें उतर SP बाबान सावथाच्या आनी DYSP आनी आमचो PI मडगांवच्यान तेणी दवरून आयज पेट्रोलिंग करून सगळें साफ आसा पीपल आर हॅविंग पीस हे सो तशेंच हांव मागतां don't force Pratima to come with them and their families. Here there are so many, but you only come to know on Wednesday. If things don't work out, if he is not arrested, his office is not sealed, and his bank accounts are not freeze करना जाल्यार अजयचे आनी एका अरेस्ट करना जाल्यार आमी we will march towards Panjim police station. I will sit with the family until and unless action is taken on this person and their money, hard-earned money, is given back to them. Thank you.